खंयच्या देशाचो वा राज्याचो विकास करतलो जाल्यार त्या राज्याच्या वा देशाच्या लोकां बद्दलची सगळी म्हायती आनी लेटेस्ट म्हायती अवेलेबल आसप सामकें इम्पॉर्टंट. हातूंत भितर त्या लोकां बद्दलची सामाजीक, आर्थीक, एज्युकेशनल, शैक्षणीक आनी अशे तरेचे सगळे तरेचे म्हायती असले शिवाय आमी फुडलो प्लॅन करपाक शकना आनी बरे भशेन आमची प्लॅनिंग जावपाक शकना. आनी हाच्याच खातीर दर 10 वर्सांनी भारतां भितर सेन्सस जाता. सेन्सस म्हणजे जनगणना. हातूंत भितर सगळे तरेचे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करतात लोकां कडेन दारां दारान वचून. पूण फाटले 2021 ह्या वर्सा जावपा आशिल्ली जनगणना जावपा शकली ना. ती पोस्टपोन जाली कारण कोवीड महामारी खातीर. आतां लास्ट जनगणना भारतां भितर जाल्ली ती म्हणजे 2011. हाका आतां ऑलमोस्ट 14-15 वर्सां जालीं. सो हो डेटा खूब ओल्ड जाल्लो आसा आनी ताजे खातीर प्लॅनिंग जे करता तांकां खूब डिफिकल्ट येता. म्हणून अदीं मदीं अशे तरेचे वेगवेगळे रिपोर्ट येतात. ते सामके म्हत्वाचे असतात आनी तातूंतल्यान आमकां लेटेस्ट कितें परिस्थिती आसा ती कळटा. आतांच ह्या दिसांनीच एक रिपोर्ट आयला, सेंट्रल गव्हर्मेंटान पब्लीश केल्लो आसा. सेन्सस कमिशनर ऑफ इंडिया हांणी हो रिपोर्ट पब्लीश केला आनी त्या रिपोर्टा प्रमाणे तांच्यांनी वेगवेगळ्या तरेची म्हायती, स्टेटी बद्दलची म्हायती तांच्यांनी हातूंत दिल्ली आसा. आनी गोंया खातीर आमी जर पळयलें जाल्यार कांय पॉझिटिव्ह गोश्टी गोंया खातीर आसा. एक्चुली खरें म्हणजे गोंय हें भारतांतलें एक विकसीत राज्य. आमचे सदांच आमचे वेगवेगळे तरेचे इम्पॉर्टंट पॅरामिटर्स म्हणजे एज्युकेशन, हेल्थ, जीवनमान हे सगळे हातूंत भितर गोंय सदांच अव्वल आसतलें भारतां भितर. हातूंत दुबावूच ना कारण पयलीं पासून गोंयचे हे पॅरामिटर्स आसा ते पयलीं बरे येताले आनी आतांय तशेंच हे पॅरामिटर्स ह्या सर्वे प्रमाणे बरे आसा. कारण तांणी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जो पॅरामिटर आहा तो म्हणजे CBR म्हणजे क्रूड बर्थ रेट. आनी ही क्रूड बर्थ रेट आसा ती कशी कॅल्क्युलेट करतात तर दर 1000 मनशां फाटल्यान एका वर्सान कितले भुरगीं जल्माक येता ती ही रेट आसा. आनी गोंय सांगपाक बरें दिसता की गोंय भारतां भितर सेकंड लोवेस्ट लेवलाचेर आसा. गोंयची CBR क्रूड बर्थ रेट ही सेकंड लोवेस्ट आसा भारतां भितर. गोंयची CBR फक्त 10.8 इतलो आसा आनी हाका सकयल आसा तो फक्त अंदमान आनी निकोबार आयलंड जाग्याचेर 10.1 आसा ही CBR. सो रुरल एरिये भितर ती 10.4 आसा आनी अर्बन एरिये भितर 11 आसा. मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे भारताची नॅशनल एवरेज आसा ती 18.4 आसा. म्हणजे खूब आसा, म्हणजे डिफरन्स गॅप खूब आसा. सो इतली कमी आमची बर्थ रेट आसा. ही एक पॉझिटिव्ह गोश्ट आसा. दुसरी आमी येता CDR म्हणजे क्रूड डेथ रेट. म्हणजे दर 1000 मनशां फाटल्यान एका वर्सां भितर कितले लोक मरतात ही रेट आसा. आनी ती जी रेट पळयत जाल्यार गोंयान भितर आसा 6.8 म्हणजे 7.1 रुरल एरिया भितर आनी 6.7 अर्बन एरिया भितर. आनी ही ल्हान राज्यां भितर भारतांतल्या सगळ्यांत हायेस्ट आसा. सो ही मातशी हुस्को करपा सारकी गोश्ट आसा कारण नॅशनल एवरेज आसा 6.4 आनी गोंयची CDR आसा 6.8. सो ही नॅशनल एवरेज परस चड आसा आनी ताजे खातीर ही कशी व्हडली पॉझिटिव्ह न्ही. आनी थर्ड जो फॅक्टर आसा तो म्हणजे चायल्ड हेल्थ. ल्हान भुरग्यांचे हेल्थ, ताची ल्हान भुरग्यांची मॉर्टालिटी, ल्हान भुरगीं जातनाच जी मरता, एक्सपायर जाता, ती जी रेट आसा ती सदांच इम्पॉर्टंट आसता. कारण खंयच्याय आमचे हेल्थ कॅअर फॅसिलिटीज बद्दल ताचे बद्दल हे एक भाशे करता. इन्फंट मॉर्टालिटी रेट आसा 6. ही जी सगळी फिगर आहा चडशी 21-23 ह्या वर्साच्या दरम्यान केल्ले आसा हो रिपोर्ट. आनी इन्फंट मॉर्टालिटी रेट 21 to 23 ह्या दरम्यान 6 आसा गोंयान. आनी ही एक्चुली नॅशनल एवरेजी परस खूब कमी आसा. आनी लोवेस्ट आसा ती मणिपूर जी 3 आसा आनी केरला 5 आसा, सिक्कीम आनी गोंयान 6. पूण तरी आसतना ही इन्फंट मॉर्टालिटी रेट गोंयची बरी आसा कंपेर्ड टू नॅशनल एवरेज. पूण हातूंत भितर फक्त एकच गोश्ट खटकता ती म्हणजे
बायलांची चलयो इन्फंट मरपाचें प्रमाण चलेक इन्फंट मरपाच्या प्रमाणा पेक्षा डबल आसा. म्हणजे मेल इन्फंट 4 मरतात जाल्यार फिमेल इन्फंट 8 मरतात. सो ही मातशी एक वस्तू करपाक एक गोश्ट आसा. सो हे 3 पॅरामिटर्स इम्पॉर्टंट आसा गोंया खातीर. हातूंतले 2 पॅरामिटर्स गोंया खातीर पॉझिटिव्ह आसा, जाल्यार एक पॅरामिटर मातसो हुस्को करपा सारको आसा, जो मॉर्टालिटी रेटीचो, जी नॅशनल एवरेजी परस आमची मॉर्टालिटी रेट आसा, चड आसा. आनी हाजी कारण आमी जर सोदपाचो आसत जाल्यार एक गोश्ट कळटा, ती म्हणजे गोंयची बर्थ रेट कमी आसपाक, बरी आसपाक एक कारणीभूत गोश्ट म्हणजे गोंयचें एज्युकेशन. गोंयचें एज्युकेशनल लिटरसी खूब हाय आसा, गोंयचें एज्युकेशनल स्टँडर्ड बरो आसा, आनी अर्बनायझेशन आसा. त्या शिवाय हेल्थ फॅसिलिटीज गोंयांत बरी आसा. ही गोश्टी हातूंतल्यान दाखोवन दिता. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे फॅमिली प्लॅनिंगाचो हांगा गोंयांत बरो इफेक्ट जाल्लो आसा. आनी लोक आपले पॉप्युलेशन, आपली भुरगीं नॅशनल एवरेजी परस कमी आसा, हें ह्या गोश्टींतल्यान सिद्ध जाता. आतां दुसरी जी गोश्ट आसा ती CDR, गोंयची क्रूड डेथ रेट जी चड आसा नॅशनल एवरेजी परस, ताजें कारण म्हणल्यार गोंयचें एजींग पॉप्युलेशन. हांव आतां मुद्दम फाटलो रिपोर्ट काडून पळयलो जाल्यार 2011 ह्या सेन्ससा प्रमाणे गोंयांत जे एजींग पॉप्युलेशन म्हळ्यार अबाव 60 जे पॉप्युलेशन आसा तें भारता भितर सेकंड हायेस्ट आसा आफ्टर केरला. सो म्हणून गोंयचें एजींग पॉप्युलेशन आतां आनीक वाडलां आसतलें. सो ताजे खातीर जी डेथ रेट आसा ती चड आसा, हें हातूंतल्यान कळटा. सो अशे तरेन हे जे स्टॅटिस्टिक्स आमी जर पळयले जाल्यार हातूंतल्यान एक गोश्ट आमी कन्क्लुजन काडपाक शकता, तें म्हणजे गोंयचें जें पॉप्युलेशन आसा तें इज ग्रोवींग व्हेरी स्लोली. म्हणजे सवका हें पॉप्युलेशन वाडटा, ही एक पॉझिटिव्ह गोश्ट आसा. आनी जर हाज्याकूय सकयल जर आमची बर्थ रेट जर गेली, जी CBR क्रूड बर्थ रेट जर आतां आसा 10.8, ताजे परस जर कमी जाली, आनी डेथ रेट म्हणजे CDR क्रूड डेथ रेट आतां जी आसा 6.8, ताजे परस जर ती वाडली जाल्यार गोंयचें पॉप्युलेशन हाजे फुड्यान डिक्लायन जावपाच्या स्टेजीचेर पावपाक शकता. म्हणजे गोंयचें पॉप्युलेशन तो घसरण सुरू जावपाक शकता. अशे तरेचो हें हातूंतल्यान आमी कन्क्लुजन काडपाक शकता.